VPK अर्बन कोऑपरेटिव्ह क्रेडिट सोसायटी लिमिटेड तुमच्या स्वप्नांक आमचो आधार. सगळ्यांक म्हजो मायमोगाचो नमस्कार. VPK अर्बन कोऑपरेटिव्ह क्रेडिट सोसायटी हेड ऑफिस मार्दोळ हांगा सेटअप जाल्लें आसा. VPK अर्बन आज 30 वर्सां ह्या क्षेत्रान आपलें भरीव ह्या गोंया खातीर आनी इकॉनॉमीक डेव्हलपमेंटा खातीर कार्यरत आसा. वट्ट 36 ब्रांचीस सबंद गोंयान, त्याच प्रमाणे 240 स्टाफ, ऑलमोस्ट 575 कोटी डेपॉझिट, 505 कोटीचे तातूंतले पैकी एडवान्स म्हळ्यार लोनींग दिल्ले आसात. आनी जवळ जवळ फाटल्या वर्साचो जर आमी हिशोब जर केलो जाल्यार म्हाका दिसता 20 कोटी सुमार एक नफो जाल्लो आसा. अशा ह्या पार्श्वभुमीचेर आज जे संस्थापक जे आशिल्ले, तातूंत भितर मॅनेजींग डायरेक्टर म्हणूं नाका, जनरल मॅनेजर म्हणूं नाकात, आनी सगळे जे स्टाफ जे आसात तेंच्यांनी आपले अथक मेहनतीच्या बळाचेर आज ही VPK अर्बनाचो ल्हानसो लायिल्लो रोप आज मोठ्या वटवृक्षान आज कन्वर्ट जाल्लें आसा. तातूंतल्यान कितलेशे जाणांनी वेवसाय स्थापन केल्लो आसा. कितलेशे जाणांक आज शैक्षणीक मळाचेर, सामाजीक मळाचेर किंवा आपली लग्न कार्य जर आसले जाल्यार तांकांय तो आधार दिवपाचें काम आज VPK अर्बन कोऑपरेटिव्ह क्रेडिट सोसायटी गेली 36 वर्सां विरंगत अशें काम करीत आसा. एक विश्वास आनी त्याच विश्वासाच्या बळाचेर आज जवळ जवळ 1,14,000 शेअर होल्डरांचे मन आनी तांचो आज विश्वास तेंच्यांनी प्रदान केल्लो आसा. अशाच पार्श्वभुमीचेर हांव सगळ्या डायरेक्ट किंवा इनडायरेक्टपणान जोडिल्ल्या ह्या कोऑपरेटिव्ह क्रेडिट सोसायटी कडेन तेंचे सगळ्यांचें हांव अभिनंदन करतां. आनी ही सोसायटी जी आसा तिची वाटचाल अशीच गवळदवळ जावची म्हणून सगळ्यांक हांव एक बरोबर शुभेच्छा व्यक्त करतां. VPK अर्बन कोऑपरेटिव्ह क्रेडिट सोसायटी ही फक्त फायनान्शियल इन्स्टिट्यूशनाच्या बरोबर सामाजीक उपक्रम सुद्दां राबयत आसतना आमी पळयलेले आसात. भुरग्यांक एक शाबासकेची थाप दिवप, भुरग्यांक तांचें प्रोत्साहन वाडप, सांस्कृतीक मळाचेर, सामाजीक मळाचेर आपलें वावर करप हो तातूंतलो एक अविभाज्य असो घटक तेंच्यांनी आपणायलेलो आसा. ज्या वेळाचेर सगळ्यांची मतां आनी मनां एकठांय जाता त्याच वेळाचेर अशे तरेचो जो इन्स्टिट्यूशन जे आसात, ते फायनान्शियल इन्स्टिट्यूशन जे आसात जे कोऑपरेशना कडेन जोडिल्ले आसात. कोऑपरेशन म्हळ्यार सहकार्य आनी एकामेकाच्या सहकार्यान ह्या लोकांची उदरगत करप हो जो मंत्र जो आज आमी पळयत आयिल्लो आसा तो तंतोतंत ह्या कोऑपरेटिव्ह क्रेडिट सोसायटीन आज खरो करून दाखयलेलो आसा. संकटां येताच, प्रभाव ताजे पेक्षा जर आमी मुखार जर वचपाक जर जाय ताचेर मात करून सुद्दां कशे तरेची ह्या बँकेन आपल्या शिखर गांठिल्ले आसात हें एक ज्वलंत उदाहरण म्हणल्यारूच VPK अर्बन. म्हाका दिसता VPK सारकेली बँक ही गोंयान भितर एखाद्या पयले 3 क्रमांकान भितर आसतली ज्यांचो येदी व्हडली उलाढाल आनी जवळ जवळ 248 कोटीचें तांचें व्हॅल्युएबल्स म्हळ्यारूच तांचे बिल्डिंग्स म्हणूं नाका, बाकीचो ऑफ सेटअप म्हणूं नाका, ह्यो सगळ्यो काही गोश्टी एसेट्स तांच्या माध्यमांतल्यान तांच्यांनी आज निर्माण केल्लो आसा. आनी हें एकामेकाच्या सहकार्यानूच जावपाक शकता. आनी अशाच ह्या पार्श्वभुमीचेर आनी 30 वर्सांची ह्या अथक मेहनतीचो प्रवास असोच बरो तरेचो वचचो आनी जे जे गरजूवंत आसात, जेंका जेंका खरोखरच आधाराची गरज आसा, ज्यांच्यांनी ह्या VPKच्या माध्यमांतल्यान आज घराक आज आसरो घेतिल्लो आसा आनी असोच तरेचो तेंको आनी असोच तरेचो सपोर्ट ह्या VPK अर्बन कोऑपरेटिव्ह क्रेडिट सोसायटीन मुखार सुद्दां ह्या आमच्या भागधारकांक, लाभधारकांक मेळचो अशें हांव मागतां आनी आव्हान करतां. असोच तरेचो विश्वास तुमी सार्थ करपा खातीर प्रत्येकाची मनां जिंकची आनी हें जर करतलें
जाल्यार निव्वळ मन आणि ट्रान्सपरंट जें एडमिनिस्ट्रेशन जें आसा ताजेर कमांड दवरून तुमी कसलेच काही गोश्टीक बळी न पडटा आसतना ही सहकार क्षेत्र मुखार उंच भरारी मारपाक तुमच्या पंखाक बळगें मळचें होच म्हजें आव्हान आणि हेच म्हजें आशिर्वाद दिवन हांव म्हजे 2 शब्द सोंपयतां आणि तुमकां सगळ्यांक मना पासून परत एकदां अभिनंदन, सगळ्यांक शुभेच्छा आणि ही अविरतपणान चलणारी ही शिखर संस्था जी आसा ती अशीच तेंच्यांनी अचिवमेंट आणि गोल प्राप्त करचें आणि तांकां सगळ्यांक बळगें प्राप्त करून दिवचें अशें ईश्वर चरणी प्रार्थना करता.